like, subscribe and get notified. Paroda Bridge is currently submerged, causing serious inconvenience to the residents of Paroda and surrounding areas. Shockingly, there is no presence of police or traffic personnel on the spot, and no barricades have been placed on the other side to prevent vehicles from approaching the flooded bridge. Locals are calling this a complete failure of the government and administration to ensure public safety during such critical conditions. हांव आसा पारोडा केप्याक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो जो पारोडा ब्रिज आसा हो वार्षिक पद्दती प्रमाणे बुडलेलो आसा. आतां आमकां वार्षिक पद्दती प्रमाणे कित्याक म्हणपाक पडटा कारण वर्सान वर्स पूल बुडटा पूण अजून जे स्थानीक आमदार जावं या सरकार हेजे वयल्यान अजून पर्यंत सोल्युशन जे आसा हे काडपाक खंय तरी असफल जाला. आनी आतां पळयात हो सगळो पूल बुडटा आनी हे पळयात हे सगळे लोकांक जे येवपी वचपी लोक आसात हे सगळे खंय तरी तांकां प्रॉब्लेम जाता. आतां पळयात इतलें बुडलेलें आसा हांगा सगळो डेंजरस आसा. ते सायडीच्यान बॅरिकेड्स आसा पूण हांगा पळयात हांगा एक सुद्दां बॅरिकेड ना आनी इवन पोलीस रावपाक जाय आसलेले हांगा कोण दिसती पण ना. आतां हे खंय तरी डेंजरस आसा आनी खबरच आसतलें की काही लोक आसात ते क्रॉस करपाचोय प्रयत्न करतात खंय तांकां आडोवपाक हांगा पोलीस ना प्रशासनाचो मनीस सुद्दां ना. कुशावती न्हंयची जे लेवल आसा हे वाडलेल्या कारणान हे पळोवंक शकतात जे गांवांक वचपी रस्ते आसा ते बी उदकाचे पोंदाक गेल्ले आसात. तशेंच घरांनी लोकांचे उदक भरलेले आसा. जे ग्रावंड फ्लोर आसा ते भरलेले आसा उदकान आनी तशेंच जे येवपी वचपी लोक आसा तांकांय खंय तरी हेजे त्रास सहन करपाक पडलेले आसा. सो सांगपाचें म्हणल्यार वार्षिक पद्दती प्रमाणे हवेडे पारोडा ब्रिज परत एकदा फ्लड जाला पळोवंक शकता तुमी सगळे. सो आमी म्हाका दिसता कितलेशे वर्सां म्हाका दिसता सोशल मिडिया सुद्दां फूल जाल्ले आसा हेजेर व्हिडिओ काडून हेजो बाबा कितें करपा जाय हेजी फायल तयार जाता काय कितें जाता अजून गव्हर्मेंटा कडेन हेजो आन्सर ना. एवरी टायम आमकां एश्युरन्स मेळटा की बाबा तेजेर कितें तरी काम जातलें पूण म्हाका जर पळयल्यार दिसता हें पोजिशन पळयलें जाल्यार की आनी हेजें आनी मुखार कितें जातलें अशें म्हाका दिसना. लास्ट एकूच जातलें की एक दीस कितें तरी अशें जावन हो पूल मोडटलो आनी तेन्ना बाबा लोकांक जाग येतली. सीएमान एकदां येवन ते सायडीक स्टेटमेंट दिल्लो की बाबा आतां ब्रिज बुडचो ना रस्तो वयर जालो म्हणून पूण आमकां परत एकदां हांगा ब्रिज बुडलोच पळोवपाक मेळटा. हो जो पारोडा ब्रिज जो वर्सान वर्स बुडटा तेजेर कितें सांगपाक सोदता तुमी खंय फेलियर आहा हितून भितर? हितून फेलियर म्हळ्यार सांगपाक म्हळ्यार कितें हे हो पूल बुडपाक लागल्यार आतां ही न्यू हे न्हू ती न्यू जायते जालो तो पोर्चुगीज ब्रिज पूल म्हूण तेका लागून उरलो नाल्यार येदन कस्टोन वचपा तो. हे पारीकर आसतना पासून पारीकरान येवन प्रॉमीस केल्लो ब्रिज हें कोन्न दिता म्हूण म्हळ्यार दुसरी सायडीन कितें सोल्युशन काडून कित्याक हिंगा एक स्कॉल आहा प्लस इगोर्ज आहा आनी थिंग सिमट्री आहा केन्ना कोणूय मनीस मेलो कितें जालो अशें करून बुडलो जाल्यार व्हरपा मेळना जायते त्रास जाताय. सो तेदोन पासून आतां आमगे लोकल एमएलए हे सायडीन एल्टन बाब आहा काँग्रेस आनी ते सायडीन युरिया तेमकां पासून ते जाणा हे एवरी टायम श्वास जाताय पूण टील डेट कांय सोल्युशन जालें ना तेजें. हें वर्सान वर्स बुडटा अशें? हय वर्सान बुडटा. एक वर्सान धांचे पासून आसतना बुडाय ते आमगे वचोंक मेळनासली ह्या दिसांनी. मागीर आतां तुमी आतां उदक भरता मागीर तशीच वयता काय दुसऱ्या सायडीच्यान खंयच्यान रस्ता? ना मागीर उदक भरलें आमी घर रावताय न्हू वचपाक मेळना. ना वचपाक मेळना. हय कोणांतल्यान वयता. आनी हांगा येवपी वचपी लोक आसा ते मागीर हितूंतल्यान वचपाक पडटा? ना तो मागीर ते सायडीन वयताय न्हू गोवान वचपाक पडटा? गोवन पडटा तो तशी आमणीच ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.